Daniel chapter 6 verse 27 and 28. तो जिवन देव ससनाक तो जियेता, ताच्या राज्याचो केदीच नाश जावचो ना आनी ताच्या राजवटकेक अंत आसचो ना. तो निवारता आनी सुटका दिता. सरकार आनी पृथ्वेर तो कुणा आनी अजापा करता, कित्याक ताणें दानियलाक शिंवाच्या घासांतलो सोडयला. Psalm chapter 91 verse 1 and 2. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आसऱ्यांत रावता आनी सर पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता, तो सरेस्परा म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. First John chapter 1 verse 1. आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयान उलयता. तो आरंभातावन आशिल्लो तो आमी आयकला, आमच्याच दोळ्यांनी तो देखला, वय आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला. Psalm chapter 12 verse 6. सरेस्पराची उतरां परिशुद्ध उतरां, सात पावटी उज्यांत घालून नितळ केल्ल्या रुप्या सारकी. Hebrew chapter 4 verse 12. देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक करे पासिल्ल्या दोन तारीच्या तलवारी प्रास चड कातरूंक शकता तसले प्राण आनी आत्मो, संद आनी हाडाचो सार सयत मेकळे करता पर्यांत विदूंक ताका सकत आसा. मनशाच्या काळजांतले अत्रेक आनी चिन्नां ते पारखिता. Philippians chapter 2 verse 16. आमी जिवी दिता ते उतार तुमी उबार धरतल्यात असली तुमची जिणी क्रिस्ताच्या पुनर्दर्शनाच्या दिसा म्हज्या आनंदाक कारण जातली. Psalm chapter 46 verse 7. दळबाराचो सरेस्पोर आमचे सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. First John chapter 1 verse 2. जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें तें आमी देखले, पयले बापा सवें आशिल्लें आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें. तेंच ससनाचें जिवीत आमी साक्ष दिवंक तुमकां परगडता. John chapter 1 verse 1 to 14. वेळा काळा पूर्वी सोबदू आसलो, सोबदू देवा सवें आसलो, सोबदू देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवें आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रचल्या हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखा निमती जालें ना. देवान धाडिल्लो एक मनीस आशिल्लो, ताचें नांव जुवांव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो, आपणा मारिफात समेस्त आनी सतमनशाक उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो. हर एक मनशाक उजवाडायतलो खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मारिफान जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताच्याच परजेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक, म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक, देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्ता मासा वरवीं वा कुडीच्या सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाच्या कुशे वरवीं, बगार देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली, महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली.